विधिमंडळ सचिवालयात कर्मचारी आणि अधिकाऱ्यांमध्ये अवयवदान जागृती केली. मोहन फाउंडेशनचा गॅब्रियल परेरान अवयवदानाचे महत्त्व सांगले. गोंयांत पयले खेपे भौशीक कार्यावळीत मोठ्या प्रमाणात देहदान जालें ते राज्य पुरस्कार जैतिवंत रमेश गावस ह्या शिक्षकाच्या परवरे जाल्ल्या सन्मान सुवाळ्यात 70 परस चड लोकांनी देहदान केल्ल्यान डॉक्टर बाबा आढावा हस्तुकी त्यांचो भोवमानय केल्लो. आता गोंय विधानसभेन अवयवदानाच्या मळार देख दिणे पावल घातला. गणेश गांवकारान अवयवदानाचे महत्त्व सांगले. मनीस जितो आसतना थोडे ऑर्गन दिवंक शकता आणि मनीस जेन्ना पळय मरता न्ही तेन्ना तेजे हेजो थोड्या ऑर्गनाचो उपयोग जाता आणि जितो आसतना दिवपाक शकता ते आमी एक ते टिश्यू जे पळय आसा बरयले न्ही रक्त दिवपाक जाता म्हणटा ते जनरेट जाता परत. दुसरी गोष्ट आसा चड जर कितें आसा जितो आसतना मनीस तो किडनी दिता कित्याक मनशाक 2 किडनी आसता एक किडनीचेर मनीस जितो व्हरपाक शकता पण तो ती हेल्थी किडनी ताका ते सगळे मॅच जावपाक जाय पॅरामिटर्स आनी मॅच दिवंक शकता. मागीर दुसरो आनी एक जो पळय पार्ट मनीस जो पळय ऑर्गन दिवपाक शकता तो पीस ऑफ लिवर. तेजे फाटल्यान कारण कितें जाणा की लिवर म्हणटा हें कितें जाता हें जनरेट जाता. सो फॉर एग्जाम्पल हांवें कोणाक दुसऱ्या लिवर दिली न्ही कुडको इल्लोसो जाल्यार म्हाजें लिवर जनरेट जावन परत फूल जाता आनी त्या दिल्ली त्या पयशांचो तो कुडकोय ग्रो जाता. म्हणजे म्हाका आसलेली म्हायती तुमकां सांगता हांव की त्या खातीर हांवें मुद्दाम हांगा बसयला. आनी दिवपाक शकता आमी कितें खबर आहा तुमकां की ते थोडेशे अवयव जे दिता ते अशे की टिश्यूज मागीर आमी इंटेस्टायन बी दिवंक शकता पॅनक्रियास दिवपाक शकता कळ्ळें जिते आसतना प्लीज. आनी मनीस मेले उपरांत मागीर कितें जाता मेले उपरांत म्हणजे कशें की मरोन खंय वडयता आसतना ताका 2 म्हणजे मरण आसता ताका. एक कशें आसा केन्ना केन्ना हार्ट स्टॉप जाता आनी मनीस तो बाकीच्या गेल्या वयर जिते आसता आनी ब्रेन केन्ना केन्ना डेड जाता आनी बाकीच्या वयर जिते आसता. तेन्ना त्या बाकीच्यो गोश्टी मनशाक दिवपाक जाता आनी ते दिता आसतना कशें आसा की पयलीं ते म्हणजे मरणोत्तर दान दिवपाचें आमी अवयव ठरयता बरोवन दिता अशें करता. पूण तें केल्यार सुद्दां मागीर तेगेले कोण जर समज क्लीन आसा नियरस्ट जावं फॅमिली मेंबर ताका विचारचें पडटा हय मरे. तर हें कशें जाता तें सांगता. प्रत्येकाक भंय दिसता पळय रक्त दिवपाक जाल्यार कितें जाता एक तुमकां हांव सगळ्यांत मोठी गजाल सांगता कळपाक लागून हांगा ह्या एसेंब्लीन जाल्ली आतां रिसंटली कोणाक खबर आसा एकट्या तरी खबर तुमकां ना. तुमकां कितें जल्मा येयल्या आनी आसा आमी एसेंब्ली काय मातशें आसूं जायना. ऑल ट्रेनिंग्स जावं कसली इन्फॉर्मेशन दिवपाची कितें आसा पयशे खर्च जावं ते करून आमच्या लोकांनी नॉलेजेबल जावपाक जाय. आनी आयज जे पळय कितें पळय जे पळय ऑर्गन डोनेशनाचे बद्दलची म्हायती आमकां गॅब्रियल बाब दितलो ती सारकी वेवस्थीत तुमी जर आयकली जाय जाल्यार आनी बाकीच्याक एडुकेट केलें आपल्याल्या फॅमिली भितर जाल्यार लायफ जगता आसतना कशा पद्दतीन आमी जगोंक शकता हे एक बरे पद्दतीची तुमकां एक नॉलेज मेळटली.